Praise the Lord. Hallelujah. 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 सरस्पोर देव बो बुरा आणि बो मगाळ तो बो दयाळ काकुलदार आयच्या दिसा ताणें हांगासर या आसरे टीव्हीच्या मुखार म्हाका हाडलां. तुमच्या मुखार 2 उतरां उलोवंक ताणें म्हाका अनुग्रहीत केलां. त्या देवाक हांव सदांच स्तुती आराधन करता. ताचें नांव परगटता. ताची स्तुती गायनां सदांच करता. हें आज उतर आयकतल्या तुमचेर सगळ्यांचेर देवाचे आशिर्वाद देवन दी. ताचो पवित्रत्म्यान तुमी अभिशेक जायचे म्हणून हांव प्रार्थना करता. हें उतर तुमच्या काळजांत रिगोवन दी आनी तुमच्या जिवनांत कितें सगळें अस्कत गाय उणेपण आसा तांतलें परिवर्तन करून दी म्हणचे प्रार्थिता. देव तुमचे धराळ आशिर्वादां घालून दी. आमेन. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मगचे न्हू सादारण आतां सगळ्यांक आतां विचारल्यार जेजू कित्याक कुर्सार मेलो म्हणून विचारले घडले तांणी 2.5 जाणां सांगतात जेजू आमच्या पातका खातीर कुर्सार मेलो म्हणून. खाली आमच्या पातका खातीर तो कुर्सार मेलो गी आनी कांय ना गी बाकी. जेजून कुर्सार मरून आमकां नवें जिवीत दिलां. जेजून आमकां कुर्सार मरून त्या पातकाच्या पणांतल्यान आमकां भायर काडलां. जेजून कुर्सार मरून आमचें जिवीत सैतानाच्या हातांत सोडयलां. त्या बंदडतावन त्या संकळींतावन त्या सर तरेच्या अपराध पातकांतावन ताणें आमकां सोडयलां. तितलेंच न्ही आसतना जेजून कुर्सार मरून आमचेर इतली व्हडली दया दाखयल्या की आज आमी बापाच्या समोर उबे रावंक ताणें योग्यता केल्या. देवाचें उतर आमकां सांगता सांजवनच्या वांजेलांत अध्याया 1 बापा कोणेंय पळयल्लो ना ताच्या गोपांत आसल्या एकल्याच पुतान आमकां देवाची बापाची वळख करून दिल्या. वय आमकां ताणें वळख करून दिल्या. बापाची वळख आमकां करून दिल्या. आमी ताची भुरगीं जावन ताणें वेंचून काडलां आनी की मस्त संगती ताणें आमचे खातीर केल्यात. मगच्यान ताचे पयलीं हांव उतराक उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 1 26 आनी 30 वाक्यां. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 26-30 वाक्य. आनी देवान म्हळें आमच्याच स्वरुपाचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक करुया. दर्याच्या माशल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर जानवरांचेर सर रानवट मनजातींचेर आनी धरणीर सरतल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलोवन. देवान मनशाक आपल्या सारकाचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचलीं. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी चडा पृथ्वी भरा आनी तुमचे अधीन हाडा. माशल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर पृथ्वीच्या जियेतल्या सर मनजातीचेर अधिकार चलया. देवान म्हळें वय अधिकार चलया. देवान आमकां सर वस्तूंचेर अधिकार दिलो. सॉरी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 देवान आमकां सर वस्तूंचेर अधिकार दिला. अधिकार चलोवन दी म्हूण सांगलें. आतां वो अधिकार देवान आमकां दिल्लो. वो अधिकार आमी कसो तो होगडायलो. आमी आतां पळयतना आमकां कळटा की आदामांतल्यान आमी सांगता आदामांतावन जेजू क्रिस्त येता म्हणसर देवान दिल्लो वो अधिकार पुराय थंयच स्टॉप जाल्लो. वय थंयच स्टॉप जाल्लो. वो अधिकार आमकां ताच्या उपरांत आदामान केल्ल्या पातका उपरांत तो अधिकार आमकां मेळोंक वचना. पूण देवान आमकां रस्तानाचो तो अधिकार दिला. अधिकार दिला. पूण आज आतां जेजू क्रिस्तान तो आमकां पाठीन दिला. ते कशें म्हूण आमी आजाचें वर्णन करुया. कित्याक देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. देवान आमकां आपल्याच स्वरुपाचो आनी आपल्या सारक्याचो आमकां केला आनी सगळे वस्तूचेर ताणें अधिकार दिला म्हूण आमकां सांगता. देवान आमकां तो सगळे वस्तूचेर अधिकार दिला तर ह्या सगळ्या संगतीचेर अधिकार दिल्लो आज आमी होगडायलो. कित्याक आदामाच्या पातकांत म्हूण आमी सांगता. तें पातक आमचें तें पाटलाव करनासलें वय. तें कशें कितें सगळें देवान आमकां दिल्लें. कशें आमी होगडायलें. कशें आमी होगडायलें. उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां तें सांगता देवाचें उतर. आदामान कितें होगडायलें.
उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 2:16 सांगता, आनी मनशाक सरस्पुरा देवान परमायल्या बागेंतल्या सोर रुखाची फळां तुवें खावी येत, पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नजो. तें केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. तें केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. त्या एका रुखाचें फळ तुवें खावं नजो म्हूण सांगलें. वो रूख कोलो आनी फळां खंयली म्हूण आमी इल्लोसो वेळ ध्यान करुया. वो रूख खंयचो, खावं नजो म्हणलो रूख खंयचो, फळां खावं नजो म्हणलो रूख खंयच्या फळाच्या रुखाची फळां खावं नजो म्हणलें. आमकां बायबल सांगता, कितें सांगता, देवान सगळें एदान गार्डन कितें पुराय ताणें रचलें. थंय हर एक रुखाची झाडां आनी पुराय रचलीं. आनी ताणें एका रुखाचें मात फळ खावंक आमकां आड व्हरलें. आतां ही रुखाची फळां खंयचीं? मोगाचे न्हू, आमकां एक कन्फ्युजन आसा, दुबाव आसता. ही रुखाची फळां म्हणटना आमी ल्हानतावन पळयता थोडे पिक्चरां ती पळयतना, आदाम आनी एव पळयतना ती तें फळ हाडून दिवचें, एक एपला भशेन फळ हाडून दिवचें, हें पुरो पिक्चर पळोवन तीच काल्पनीक काणयो आमच्या मतीन बरोवन गेल्यात. आमच्या भुरग्यांक आतां विचारल्यार आमकां ते सारके जाप दिवंक तांकां कळना. पूण हांगासर खंयचे रूख देवान लायले तें बारीक गरजेचें. गलातकाराक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 पूण आत्म्याचें फळ हें मोग, संतोष, समाधान, स्वश्निकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासपण, बळेपण, स्वदमन असल्या संगतीक नियमशास्त्र लागू जायना. तर आत्म्याची फळां कितें? ही सगळीं फळां. तर हांगासर रूख लायिल्ले खंयचे? देवान रूख लायिल्ले थंयसर ह्या संवसाराचे प्रकृतीचे रुखाचे विशय न्ही. देवान आदामा रचलें आनी ताचे मुखार ही सगळीं आत्मीक फळां दवरलीं. पुरा रूख म्हळ्यार पुरा आत्मीक फळांचे ते दिरव्यांनी तो बरोवन आसलो. मोग, संतोष, समाधान तातूंत बरोवन वमतो, कित्याक देवाची सान्निध्य थंय आसली. पुराय मोग म्हणलो एक रूख, समाधान म्हणलो रूख, जिवीत म्हणलो रूख, स्वश्निकाय म्हणलो रूख, स्वदमन म्हणलो रूख, स्वनियंत्रण म्हणलो रूख, आनी समजणी, जाणवाय, बुद्वंतकाय आनी सर बरेपणाचे रूख म्हळ्यार बरेपणच आदामाक आवाज करनासलें. सगळें बरेपण आशिल्लें, एक वायट थंय नासलें. कित्याक देव साक्षात देव खुद्द ताचे सांगता आसलो. म्हळ्यार देव ताचे थंय चलोवन आसलो, देव ताचे थंय उलोवन आसलो, बसून आसलो, चलतलो. कित्याक आदाम चलता, देव चलता, म्हळ्यार त्या भशेन आसलें ताचें थंयसर जिवीत आदामान. पूण हे सगळीं फळां देवान त्या आदामाच्या गार्डनांत, एदन गार्डनांत पुराय रचले तो रूख. हर एक रूख. आतां रूख म्हळ्यार आतां चिंतून हे रूख आतां बायले रूख तशें न्ही. थंयसर एक अशी स्थिती उत्पन्न केली देवान. पुराय दैवीक फळां, जे आत्मीक फळां, आत्मीक देणी देवान दिवन आदामाक कंप्लिटली फुल्ल पवित्रात्म्याचो अभिशेक, पवित्रात्म्याचे शक्तीन भरलें ताका. तो उजवाड तो एका तरेचो उजवाडच जावन आसलो. कित्याक म्हळ्यार देवाचो उजवाड ताचे भितर आसलो आनी देव साक्षात ताचे थंय आसलो. देखून ताका सुर्याची उजवाडाची गरज ना, ह्या चंद्रमाची गरज ना. कित्याक आदाम चलतना तो उजवाड थंय तो एदान गार्डन म्हळ्यार ती एक सिस्टम. ते एक गार्डन न्ही. आतां तें गार्डन म्हळ्यार अशें घेता आमकां संवसाराचें गार्डन न्ही. ते देवान रचले वस्तू, देवान रचले स्थिती जावन आसा. आनी त्या आदामाक त्या गार्डन, त्या एदान गार्डन घालो ताका. आनी थंयसर ताणें पुराय संतोष, समाधानाचें सूख, संतोष पुरो अनुभव केलें ताणें. पूण ह्या वेळार मस्री सैतान ताचे तावन तो कितें करता? एवेक पयलें तें फळ खावं नजो म्हणलें. एवेन तें फळ केलें. खंयचें फळ केलें तेणें? एवेन केल्लें फळ हेंच सैतानाचें फळ. सैतानाचें देवान दिल्लीं फळां सोडलें, एवेन सैतानाचें फळ केलें. म्हळ्यार एकच दिसा जाल्लें न्ही तें प्रोसेस. सवकास म्हणटना पयलें मसूर केलो, मसुराचो एक फळ केलें. दुसरें आशा. तिसरें बाय सोबीत दिसता तशें बारीक दोळ्यांची आशा, मतीची चिन्नां आनी व्हडलें जावचें एक बाडाय, हंकार. हें पुराय पयलें खावन लास्ट मागीर राग, द्वेश, क्रोध हे पुराय फळां केलीं सैतानाची. कित्याक आदामान देवान सांगलें ते एका रुखाचें मात फळ खावं नजो. पूण हांवें ते वचून फळ केलें. सैतानाच्या फळां खंयलीं?
कळली पळा सैतानाची आम्ही आता वाचलें ताचे कितें सकयल आसा पळय तें रक्त मत्सतान उपजता ती कृत्यां स्पश्ट वळखू येत व्यभिचार अनिश्कळपण पोजडेपण बंब्या पुजा माट दुस्मनकाय झगडी मसर राग स्वार्थ मनभेद थंड पेल्याचो पडजाळ बेबदेपण पानोत्सव आनी असले सक्कड हाचे विशयान हांवें तुमकां 17 सांगलें आनी परत्यांनी हांव सांगता असलें करता ती देवाची राज जोडिशी नात वय ही पुरा सैतानाची पळां ह्या एका रुखांत ह्या सैतानाच्या एका रुखांत पुराय ही पळां सगळीं वायट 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 पुरा पळां त्या रुखा लागीं गेल्ली ती येव ताणें पुरा दिवन जालें पुराय आतां ते कुटुंब ही पुरा पळां घेवन आसा देवान दिल्लीं पळां होगडायल्यान देवाची पळां नात वय देखून थंयसर आतां कितें घडटा ताणें ती फळां केल्ले गुडले उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 3:11-19 सांगता देवान ताका सवाल केलें तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें हांवें आडवरलें रुखाचें फळ तुवें केलें कितें दादल्यान जाप दिली तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका खावंक दिलें आनी हांवें तें केलें वय आतां आदामानी पुरा सगळें आदामानी येवेन पुरा ही फळां खावन रेडी आसात बारी पूण आतां ती नागडी जाली विणगी जाली कित्याक हर एक मनीस फातर करता तो विणगो ताचे तें देवाचे खावपाची वस्तूर आशिल्लें पवित्र म्हणजे दांपण आशिल्लें वेता आनी ते मनीस आत्म्यान विणगो जाता हांगासर शरीरचें विणगेपण न्हय हें आमकां दाखयतात थोडे पिक्चरांनी तो दाखयतात पयलें तेंचो मनशाच्या मतींत भुरग्यांच्या मतींत तेंच पयलें आदाम विणगो आसलो हे विणगे आसलो म्हण तें विणगेपण हांगा सांगना हांगा आत्म्याचें विणगेपणा विशयान उलयता आत्म्याचें पातक केलें तें करूंक नजो म्हळें केलें खावूं नजो म्हण केलें आतां ती सैताना लागींच आसात म्हळ्यार सैतानाची पुरा फळां खावन जाल्यांत त्या कुटुंबांत आतां रीत सारकी ना देदीसभर रीत झगडे लढाय चलोवन आसा हर एक कडेन तशेंच देवाच्या आत्म्यान तूं प्रेरीत जावन आसताय देवाच्या आत्म्यान तूं बरोवन आसताय तुका ह्या संवसाराचे सगळे वायट तुका नाका येना आनी पवित्र आत्म्यान तूं बरोवन आसाय संतोष मोग समाधान थंय उलयलें पुराय फळां तुका मेळटात देणी मेळटात आदाम त्याच स्थितीर आसलो आदामाक ताणें स्पेशली बरेंकर रचलो कित्याक म्हण दोळींतलो ताका वयर म्हळ्यार ताजे भितर ताणें उस्वास केलो ताका रचलो आपल्या सारको रचलो आमी आज तशेंच आतां कशें आमी होगडायलें पळय ताचें आदाम मागीर तें फातर केल्या उपरांत एक सादारण मनीस जालो सादारण मनीस आतां आमी थोडे मुस्तान आसता आत्मीक मनीस आनी सादारण मनशा मस्त फरक आसा तो एक सादारण मनशा भशेन मार्केटिंगूचे पळय आतां मनशां आसा तेचें पळय वायट करून भोंवतात तें तसल्या मनशा भशेन जालो एक ताचे थंय आसलो उजवाड गेलो ताचे थंय आसलो देवाची सानिध्य खबर जाली नागडो विणगो तुका कोणें सांगलें विणगो आसाय म्हूण देव विचारता ते जाल्यार कितें सांगता तो की तुवें दिल्ल्या स्त्रियेन सरस्परा देवान दादल्यान जाप दिली तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाची फळ म्हाका दिलें आनी हांवें केलें वय तुवें दिल्या स्त्रियेन आतां ती पुरा फळां खावन जाल्यांत पातकां जाल्यांत आतां आदाम सांगता तुवें दिल्ल्या स्त्रियेन हांगा मोगाचें न्हू एक संगत आयका वचचो आदाम ताका ती सांगाती कर दिल्ल्या वेळार येवेक तो कितें म्हणलो पळोवन हे म्हज्या आडाचें आड हे म्हज्या मांसाचें मांस आडाचें आड बारीक मोग भारी मोग हे म्हज्या आडाचें आड आनी मांसाचें मांस ते म्हळ्यार तितलें क्लोज पण आतां पातकां इल्ले कुडले तुवें दिल्ल्या सांगातीन त्या स्त्रियेन म्हाका खावंक दिलें म्हळ्यार तो दुर्सता देवाकी आनी दुर्सता बायलेकी हें अशें जावन आसा सैतानाचें फळ केल्ले कुडले कुटुंबांनी घुसमट जावचो कुटुंबांनी सगळे झगडे लढाय जावची आज ह्या कुटुंबांनी झगडे लढाय जावंक कारण तेंच सैतानाचें फळ केलें तांणी बाकीचीं फळां सोडलीं सैतानाचीं फळां केलीं आतां कितें जाता ह्याचे मुखार कितें जाता
ताचे उपरांत ती फळां केल्या उपरांत हांव मागीर ह्या विशयान मागीर आमी ध्यान करया. परतून फळां केल्या उपरांत तांकां एक चरको जल्मता. मनशान 4 अध्याया उत्पत्ती, मनशान येवे आपले बायले कडेन एकवट केलो आनी ती गर्भीत जाली आनी कायनाक प्रसूत जाली. तिणें म्हळें सरस्वराच्या दयान म्हाका एक चरको मेळ्ळो, भुरगो मेळ्ळो. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक आनी प्रसूत जाली. आबेल गवळी जालो आनी कायन शेतकार. ओके, ताजे उपरांत आबेल जालो, पयलीं न्ही. आतां हो कायन कितें करता? कायन कितें करता? कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें आमी भायर शेताक या. शेतांतल्या उक्त्या जाग्यार आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जीवशी मारलो. तेन्ना सरस्वरान कायनाक विचारलें, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नेणा, हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें. ताणें धरलो आनी जीवशी मारलो. कित्याक? सैतानाची फळां केल्ले कुडले हांगासर ताचे उपरांत कायन येवेचे आनी आदामाचे संपर्क जाले. ताच्या उपरांत थंय जल्मलो कोण? कायन. हर एक कुटुंबाचें न्ही जाणा जावची गरज. कितें तुज्या मतींत आसा, कितें तूं झगडें करता, कितें लढाय करतात, खंयच्या खंयच्या स्थितीर तुज्या कुटुंबाची स्थिती आसा तीच भुरग्यांचेर देंवन येता. आनी त्या टायमार कोण बायले संगत एकवटा, घोव बायले एकवटात, त्या टायमार जल्मूनचे भुरगें या चेडो या चेडू ती त्याच टायपार जल्मतात. कितें तुज्या मतींत आसा, कितें तुज्या जिवितांत तूं अनुभव करनाच जाय. देखून आज आमी आतां हांवें सांगचें उतर कित्याक की म्हळ्यार आज आमी जेजू लागीं आतां वचूंक आसा परतून फाटीं. जेजू कुर्सार मरून हें आमकां सगळें ताणें क्लियर करून दिलां. मुखार आमी उलया त्या विशयांत. सगळें आमकां क्लियर करून दिलां. आतां तें पळय, आदामान केल्लीं पातकां आसात, आदामान केल्लीं फळां आसात, येवेन केल्लीं फळां आसा. हीं पुरा फळां जेजू क्रिस्तान येवन आमकां तीं काडून ताचीं फळां दिल्यांत. तीं फळां आमी विश्वास केल्यार, ताचे लागीं सरल्यार, ताच्या कुर्साच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणाच्या ताका आमी विश्वास केल्ले कुडले तीं फळां आमचेर देंवन येतात. परतून आमकां फाटीं मेळटात. आमी त्याच येदन काडना परतून फाटीं वता. त्याच येदन काड म्हळ्यार आदमानी आसलें न्ही, आमकां देव एक ताचें नवें येदन काडून दिता. तें जावन आसा सर्गींचें राज आनी नवें जिवीत, नवें जेरुजलेम. आमी सियोन पर्वताक लागीं वता. त्या नवें जेरुजलेम म्हळ्यार त्या सर्गींच्या राजाक आमी वता. थंयसर रडण ना, दूख ना, खंत ना, भिरांत ना, वायट कसलींच असलीं फळां नात सैतानाची. आमकां देवान दिलीं फळां. कित्याक देवान आमकां नवें एक सिस्टम रचून दिल्या जेजू क्रिस्ता मारिपात. ताच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिविता वरवीं, ताच्या कश्टा वरवीं, ताणें रग वरयले वरवीं. आतां पळय हांगासर परतून हांगासर आमी वाचतना हांगासर कितें कळटा आमकां? उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 3:11 उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 3:14 सांगता हांगासर. तोळ सरस्परा देवान सर्पाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून सोर जानवरां आनी मनजरी मदें तूं शिरा पडलेलो जावं, तुज्या पोटांत तूं चरतलो आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं कातोलें. सर्पाक म्हळ्यार सैतानाक आजन दिलें आनी सैतान त्या भशेन वय तें आमकां तितलें गुंडाळची गरज ना. कित्याक सैतान खंयच्या खंयच्या रितीर येता मनशाच्या जिवनांत. वय आतां मुखार सांगता, स्त्रियेक देवान कितें म्हळें, तुज्या गर्भेसपणाचे कश्ट हांव वाडयतलो. दुखीन तूं भुरग्यांक प्रसूत जातली, पूण तुज्या दादल्याक तूं अतिरेकतली आनी तो तुजेर अधिकार चलयतलो. दुखीन प्रसूत जातना दुखीन तूं तुज्या गर्भेसपणाचे कश्ट हांव वाडयतलो. दुखीन तूं भुरग्यांक प्रसूत जातली. दुखीन वय येणो येता म्हणटात आज. आनी सिजरियन चलता. आज आतां हॉस्पिटलाक गेल्यार आमी पळयता. हॉस्पिटलाक गेल्ले गुडले खंयच्याय डॉक्टर आतां सडाव जो 99% म्हणयेत नॉर्मल डिलिव्हरी ना. सिजरियन जावंक बरो कले बिजनेस आमकां त्या विशयान सांगची गरज ना. पूण तर नॉर्मल डिलिव्हरी कित्या ना? दुखीन तूं कश्ट दुखीन तूं भुरग्याक प्रसूत जातली. दुखीन एकदम दुखीन. आज त्या दुखी खातीर जायतीं स्त्रियो आज भियेतात. एक भुरगें बरो, 2 भुरगें बरो अशें म्हणून मागीर ताच्या उपरांत त्या संगतीक त्या दुखीक आनी बाकी थोडे संगती आसतात त्या आसवंदी. पूण
आतां ही दूख कशी आयली, खंय जावन आयली दूख? देवान दिलो शिराबो. कित्याक देवान दिलो शिराब? कित्याक म्हणत तुवें केल्लें पळ तें रॉंग जावन आसा. तुका सांगलें तें पळ खावन जो म्हण, पूण तुवें पळ केलां म्हण कोणें आदामान तें पळ आतां ताचो परिणाम जावन आज आमी ते कश्ट भोगून आसा सत. पूण आमकां आज आमकां एक एडवांटेज म्हळ्यार आमकां एक आज देवान एक वाट उक्ती केल्या. त्या क्रिस्त मारिपात आमचें हें पुरो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. जाल्यार आज कोणी तर स्त्री आज हॉस्पिटल दाखल जाता, या गुरुवार आसा, या तिका प्रसूत म्हणून टायम आयला, तिणें त्याच जेजूच्या कुर्साक पळयचें, त्याच जेजू क्रिस्ताक तिणें पळयचें. ताणें मात्र आमकां सुटका दिला. त्या आदामाच्या शिरापातावन त्या पथकांतावन ताणें आमकां भायर हाडला. हालेलुया, हाडला. कित्याक जेजू कुर्सार मरलो खाली पथकां खातीर म्हणून न्ही. जेजून हे सगळ्यांतले सुटका दिवंक आसलें आमकां. सैतानाच्या सगळ्या पासांतावन सुटका दिवंक आसलें आमकां. आमच्या पथकांतावन आदामाच्या पथकान पूण बाकीच्या शिरापातावन मस्त संगती आमकां आसात. ते पुरो तावन सुटका दिवच्या पासून जेजू कुर्सार मेल्लो. आमकां नवी पर्जा करून, नवी रचना करून सर्गराजेर दार ताणें उक्तें केलां आमकां. आनी तें दार आमी पळयचें, आमी थंय वचचें, त्या सर्गाक वचचें म्हणून. कित्याक येम कोण खाली करूंक आसा, सर्ग भरूंक आसा म्हणून देव जेजू क्रिस्त कुर्सार मेला. ताच्या देवाच्या पुतान धरलो इरादो तो. आनी ते आज आमी खाली एक जेजू आमच्या पथकां खातीर मेळ्ळा, खाली तितलेंच आमी सोडला पावना. आमी हे सगळें आज नियाळ करतना आमकां कळटा जेजू कित्याक कुर्सार मेलो गे म्हणून. हांगासर आमी मुखार पळयतना पळय, कश्ट तुजे वाडयतलो, तूं तुज्या दादल्या अत्रकतले आनी तो तुजे अधिकार चलयतलो. तो अधिकार चलयतलो. दादल्याचो अधिकार चड जातलो म्हणलो अर्थ. पूण थंय मोग ना, अधिकार मात्र. कित्याक मोग म्हणल्यार पळूच खावना जाणी. थंय अधिकार चलोवचे आनी रागाचें पळूच केलां. देखून आतां अधिकार चलयतलो. तशें नाशिल्लें. आतां जाल्यार सैतान खंयच्या घरार रिगलो, खंयच्या कुटुंबांत आसा थंयसर अधिकार शिवाय दुसरें ना. आतां बायली अधिकार चलयता, गोवी अधिकार चलयता, पुरो अधिकार आतां अधिकारच. कित्याक हें जालां? कित्याक म्हळ्यार सैतानाचें पळ. आनी आमी एक्सेप्ट करूं ना जेजू म्हजे खातीर कुर्सार मेला, म्हजें सगळें काबार जालां म्हणून, पुराय म्हजे पथकां भितर बसतल्यान म्हणून ते आमी स्विकार करूं ना. आमचो शिराप गेला म्हणून स्विकार करूंक ना. देखून मुखार आतां सांगता, दादल्याक ताणें म्हळें, तुजे स्त्रियेचें उतर आयकून तुवें आडवरल्या रुखाचें फळ तुवें केलें. देखून तुका लागून भुंयचेर शिराप पडूं. सगळें तुज्या जिवितांत कश्ट वावटेन भुंय वचून तुजें पोट तूं भरतलोय. ती भुंय तुका कांटे कुंटे उत्पन्न करतली. आनी शेतांतलीं झाडां तूं कातलोय. धरणींतलो तुका काडुल्लो देखून धरणीक तूं फाटीं वचसर कपलाचो घाम वारोवन तुजें पोट भरतलोय. वय धूळ आनी धूळ तूं धुळीक तूं फाटीं वतलोय. हांगा कितें वय पळय, केदो व्हडलो शिराप पळय. देवाक दुखलां देखून देवान आतां कितें केलें? देवान आदामाक पुराय एन्जॉयमेंट, ताका तें कर हें कर कांय ना. देव अशें पळयतात म्हणजे शक्तंत जिवन आसलो. सॉरी, आदाम शक्तंत जिवन आसलो. ताका भूक तान म्हणल्याची गरज ना. आतां ताका तान भूक आतां सुरू जाली. आतां ताका पुराय काम करचें म्हणून पडलें. आतां कितें घाम पिळून काम करचें. कितें सांगता? तुज्या सगळ्या जिणयाच्या कश्ट वावटीन भुंय वचून तुजें पोट तूं भरतलोय. भुंय तुका कांटे कुंटे उत्पन्न करतली आनी शेतांतलीं झाडां तूं कातलोय. वय, ही आदामाचेर दिल्लो शिराप. आदामाचेर आदामा खातीर आदामाक शिराप आदामाक आयलो भुंय तूं गळटलो म्हणून. भुंयचेर घालो शिराप. कांटे कुंटे उत्पन्न करतली. मोगाचें न्हू. आज तुज्या जिवनांत तुवें लायिल्लें तुजें सगळें कितें आसा, तुज्या जिवनांत पयशे तें पुराय आस्त बदी कितें आसा, तर तुका ती उपयोग करूंक मेळना. जर तर तुका सारकें तें हाताक येना, तर शिराप पडला. तो शिराप काडची जाल्यार कोणा लागीं वयचें आमी? हे केल्ले पुरा पथका लागून शिराप देंवन आयला. देखून आमकांय तो शिराप फाटलाव करनासतना आज आमी त्याच जेजू लागीं वचचें आनी जेजूनच आमचो शिराप काडला. कित्याक जेजू आमचे खातीर शिरापीस जालो म्हणून बायबल सांगता गलातकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 3. तर तो शिरापीस जाल्लो जेजू तो आमचे शिराप ताणें काडला. देखून आमी विश्वास केलो जाल्यार आज तुज्या शेतांत जावं दी, तुवें केल्ल्या वावरांत जावं दी, तुज्या सगळ्या जिणयाच्या कितेंय तूं करताय, बरें करताय, ताचेर आशिर्वाद धराळ वतून येता. शिराप गेलो, काबार जालें.
कित्याक आदम जावन जेजू येता म्हणसर मोदेगात पुराय खंयचेंच सारकें नातलें. एकामेका झगडटले राय तो न्याय करत तो आनी जडजस म्हणून मस्त बुकान पळयता हांव एकामेका राय झगडटले पूण थंयसर मागीर थोडे प्रवाद्यां देव धाडटलो उलोवंक सारकें नातलें. आतां तुका आयला एक रक्षक जेजू क्रिस्त, तो कुर्सार मेलो जिवान जालो, आतां ताचो प्रतिफळ तुका मेळटा आनी आजच तुवें विश्वास करचे, आजच आनी हेच घडये ताका समर्पण करचें जिवीत. मुखलें जिवनान तुका पुराय टोटली आदामाचे पथकाचो परिणाम ना देवान दिल्लें तें एदन गार्डन तुका मेळटा. देखून हांव मागता तुमचे बसो सगळें बसोद देव तुमचेर आशिर्वाद घालून दी. हें उतरां तुमी आयकतना तुमकां सगळी समजून आनी बुदवून काय मेळून म्हणून प्रार्थिता हांव. ही सर मागणी बापा तुज्या पुता मारिपा समर्पिता. आमेन आमेन.